साडेतीनशे कोटी कसिनोचं येवपाक हा गव्हर्नमेंटाक, हेचेर तू किदें उलोवंक सोदता? पळय खरें म्हण जाल्यार मरे 350 कोटी म्हटल्यार कितले तरी रीण आमचे काबार जावपाक जाता, जे एका वेळार ह्याच प्रमोद सावंतान असेंब्लीन सांगलेली की कॅसिनो आपूण रिन्युअल कित्याक करता की ताका कारण आसा. कारण आसा म्हणजे कितें की तांकां एक हे जे पयशे मेळटा ते आमी हांकां बायलांक पळय ग्रह आधार आसा ते आमी तांकां दिवपाक सोदतात आनी हाका लागून आमकां ते पयशे आमी कॅसिनोक आमी हे करता ते आमकां बायलांक लागून ग्रह आधार दिवपाक लागून आमी तांकां ते हे करता म्हणून. आनी आज आमी आयकता की 350 करोड आज आमकां मेळना म्हणून मातशें खंय तरी मरे खटकता, खंय तरी खटकता की सरकार एखाद्या वेळार फुडल्या फावटी आपूण येवचो ना, आपल्या कडेन फुडें सरकार आपूण चलोवचो ना म्हणून ह्या रिणान येता त्या सरकाराक बुडोवन दवरुया अशें म्हणून कितें करता काय करया. आज तुमी पळयल्या इस्कॉला कडेन तेजे हें आसा, बॅनर आसा तेंचे म्हणजे पार्कींग एक जावं रोड ब्लॉक करपाक सगळ्या वाटेन तेंच्यांनी बोर्ड दवरलेले, प्रत्येक कॅसिनोचो बोर्ड आसा इस्कॉला कडेन देवळा कडेन मागीर आनी खंय सगळ्या कडेन बोर्ड आसा. भुरगो ल्हान भुरगो विचारता मम्मी हे हो कसलो खंय बोर्ड का म्हणून, आनी असल्या करून कॅसिनो म्हणटा तो आज इतलो फोफेल्लो आसा. गांवां गांवांनी सुद्दां लोकांनी बारीक बारीक कॅसिनो, आमच्या भुरग्यांपणांनी एक आशिल्ले कालो आसताली न्हू तेन्ना ते गडगडे जाताले आनी पुलीस येयले की ते गडगडे बंद करताले आनी पुलिसांक बेश्टो भियोन हे गडगडे चालू दवरताले बंद करताले अशें. मागीर गांवाले म्हणटाले आमकां हो एकूच काल्या दिसात कितें प्रोग्राम आसा अशें म्हणून परमेश्वर, कित्याक थंय झगडी बिगडी जावचें न्हू अशें करून तो आमचो ही परंपरा आशिल्ली गडगड्याची. आतां पळयलें हेंच्यांनी कॅसिनो हाडून मनोहर पर्रीकारान सांगलें बंद करता म्हणून आपूण हांकां परमिशन दिवचो ना, मागीर तेणेंय कंटिन्यू केलें, प्रमोदूय कंटिन्यू करता आनी आतां 350 कोटी दिवपाक आसा तो. अरे तुमकां कापासतात ना तो इतले दिवपाक आसा जाल्यार तुमी तेंचे कडसून सगळें तुमकां जाय ते फेसिलिटी घेता, तेणें खंय खंय जागो बी घेतलेलो आसा आनी तांकां अशा रितीने करता. लज ही गोवोरमेंटाक खरें म्हणून जाल्यार 35 करोड ते मायनिंगेचे अजून तेंच्यान 1000 करोड आहा ते मायनिंगेचे तेंकां अजून हे करपाक जावना आनी आतां हे 350 कोटी खंय पावले, खंय पावले म्हणजे सरकार कितें म्हणटा न्हू खंयच्याच कामांक परफेक्ट ना, गॅरंटी म्हणून झेत मारता पळय ती गॅरंटीचेय ना आनी केपेबलूय ना. ह्या सगळ्या हेका लागून अजिबात प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर केपेबल ना अशें म्हणू येता असो हेंचो हे आसा. मॅडम मुद्दो म्हणजे कितें, सदांच ऑपोजिशन म्हणटा 30,000 कोटी रीण आसा सरकार प्लस आनी जेन्ना हे अशे 350 कोटी 1,000 कोटी अशे कितके काल आनी विजय सरदेसाय आली असेंब्लीन काडीत आहा खंयचे 2,000 कोटी अशे कॅबिनेट मिटींग घेता आनी वेव करता अशे म्हणजे कितके नुकसान जाता सरकाराक. आतां हे पयशे समज तुमी अशे सोडूंक लागले तर रीण कशे फारीक जातले? अरे तुका खबर ना तेंचे न्हू तेंकां चोरून रावता ओगी रावतात हेंचे खंय तरी भितरल्या भितर तेंकां आजेचो बटू आहा तो पावता म्हणून ते विचारपाक वचना. सगळेच मेळ एका हातीक हात दवरून अशी लांब ती साखळी ऑफिसर तशे मिनिस्टर तशे सगळे जाण अशे आसा म्हणून ते 350 कोटी मागीर 1,000 कोटी 35,000 कोटी हे वसूल करपाक सरकारा कडेन जायना जाल्यार फायदो कितें ताका खबर आहा फुडें आनी आपलो सरकार येवचो ना म्हणून घालये दुसरी पार्टी कोण येता पळय तेंच्या हड्ड्यार सगळे करून रीण करून दवरून रावला तो. बायलांक हांगा 4 महिने पेन्शन येता आनी 8 महिने पेन्शन येना तेजे कडेन लक्ष ना कडेन ग्रह ती लाडली लक्ष्मी आहा ती आतां कितल्या लोकांक 2-2 वर्सां जाली तांकां पास जावन येवंक ना पयसो ना जाले हो कितें ऑनलायनीचेर सगळे कोणाक तालांव बिलांव घालपाचे ऑनलायन काडटा सगळो पयसो तुमी स्टाफ बी खायत म्हणून तुमी सगळे ऑनलायनीचेर करून घेता पूण तेचो फायदो कितें, फायदो कितें इतलो तुमी लोकांचो पयसो घेता आनी वयल्यान ताका कित्याक इतले रीण सोडला तुमी. लोकां कडेन जर 10 रुपया दिवपाचे आहा एक लायटीचें बील जर 1,000 रुपया भरूंक ना 2 महिने तेजे तुमी लायट कट करता हेजी कित्याक लायट दवरल्या, हेका कित्याक उदकान दवरला, हेका सगळी फेसिलिटी कित्याक कॅसिनोक इतली फेसिलिटी कित्याक, कित्याक तुमकां रातची येवन थंय नाचपाक जाय म्हणून अशें दिसता, अशें दिसता हांकां सगळ्यांक हांगा येवन कितें भिंडारे घालपाक जाय म्हणून तेंकां मेरी बिचू पर तेरी बिचू.
असे करून त्या विजयानी येणे आमच्या युरिया आलेमान क्वेश्चन केले म्हणून ते आता इथले कळटा पळ यांची नाक कापून दवरला गोयचे. थँक्यू मॅडम.